Prajay Malik has been elected unopposed as the Sarpanch of Chandel Hasapur. On this occasion, Perne MLA Praveen Alekar met Malik to offer his congratulations and assured him of full cooperation and support in all developmental initiatives for the village. पहिलीच फावट निवड जाता कितें म्हणटा सगळ्यांक नमस्कार। आज माझी फर्स्ट टाइम अनअपोज हांव सरपंच म्हणून निवडून आयलो। सो हांव सगळ्या माझ्या पंच वांगड्यांक तशें आमचे डेप्युटी सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा। तशें आमचे सपोर्टर आसले तांकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा। कारण आयज हांव जसो अनअपोज म्हणून निवडून माझ्या वॉर्डानूय येयल्लो त्या वॉर्डाच्या माझ्या सपोर्टरांक माझ्या वोटरांक माझ्या ग्रामस्थांक हांव थँक्यू म्हणटा। कारण तेंच्या लागून आयज हांगा आसा आनी तेंचे आतां फुडले कितें जी कामां आसतली ती आमी फुडें घेवन वयतली। आमचे पंच वांगडी आसा, आमचे तशें आमचे कर्मचारी आसा ते तांकां घेवन आमी हे कामां फुडें सगळीं फुडें व्हरतले। तशें आमचे भाई आमकां बऱ्या तरेन सपोर्ट करता। जायत तेन्ना आमी तांकां कितें आसलें आमचे डेव्हलपमेंटाचे कामां थंय आमी घेवन वयता। तेन्ना आमकां भाई केन्नाच ना म्हणिना। जेन्ना केन्ना गेलो ओके तुजें काम करया म्हणटाले आनी करया म्हणून ते काम करतात। आयज चांदेलची स्मशानभूमी जावं, तेंचे पेवर्स जावं, तेंचो रोड जावं, तेंचो खूब रोडाचो प्रॉब्लम आसलो तो तेणी भाई आमचे सॉल्व करून दिले। ताका लागून ताका एक क्लॅप जावपाचें आनी डेलीच आमच्या कामांक आमी कितें घेवन गेले काय आमकां तो फुडें सर आमचें काम करता। ताका लागून भाईक बी आमी आयज धन्यवाद म्हणटा। कित्याक भाई आमकां जायत तेन्ना सपोर्ट करता। तशें तेंची टीम आसा ती आमकां सपोर्ट करता आनी आमी आमचे आतां आयजचे फुडें काम आहा ते म्हाज्या पंच वांगड्यांक घेवन हांव बऱ्या तरेन चलयतलो आनी तशेंच आमचे लोकांकूय मागता की तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट दिवपाचो। कारण बारीक बारीक कामां आहा ही लोकांच्या सपोर्टानूच जावं शकता। सो त्या खातीर हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा म्हाका आयज ह्या पदाचेर बसयलो म्हणून। सगळ्यांचे हांव आयज धन्यवाद करता।